जेजू तूं मनशा खातीर मेलोय, जिविताचे जोरी व्हांवलोल्यो आनी सगल्या संवसाराक काकुटीचो सागोर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी ओगोनीत देव काकुटी सगल्या संवसाराक काकुटीन बुडोय आनी तीच आमचेर रोखय. ओ रोगताक आनी उदकाक तुमी काकुटीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवलोली, हांव तुजेर पाती येता. पवित्र कुर्साचे कुरवेन न्यार आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमन मरे कुरप्या मुलेले सर्वेस्पो तुज्या थंयसा, उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सोतमानतान देवा सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो, आंकवार मरेताय सोलमलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चोडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, थंयच्यान जिव्या आनी मेलेल्यांची म्हणसुबी करून येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसोणे, कुडीचे जेवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर.
कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर.
कर. जेजूच्या बोदुकेस कोष्टा खातीर आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोष्टा खातीर आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोष्टा खातीर आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोष्टा खातीर आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. पवित्र देवा पवित्र पदवीदारा पवित्र मन नवीन आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. पवित्र देवा पवित्र पदवीदारा पवित्र मन नवीन आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. पवित्र देवा पवित्र पदवीदारा पवित्र मन नवीन आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. ही ते देवाची सिवासून काकलूत दया काकलूत दया आमकां दितले सिवासून दी. सगळीं सत्संगी पडून ताका नमस्कार करूया. येण्यान तेणे 1000 वर्सां साची परस एकूच घडी तुज्या आंगणान सारूंक मेळ्ळ्यार हांव कितलो सुभागी. जायत्या वावरान हांव बुडलोलो आसतनाय ह्यो घडयो तुजे मुखार सारून हांव कितलो सुभागी. कितलो वावर म्हजो फाटी दवरून हे वेळा दुनिया तुजे मुखार हो पडे हांव आसा. कितलो म्हूण हांव सुभागी. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you, all that I have within me. I give you praise,
Lord, I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, every ways in me. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I give you my soul. I live for you alone. I live for you alone. Every breath that I take, every breath that I take, every moment I'm away, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your ways in me. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, I surrender. दुनिया मुझे काढी, मुझे मोन, मुझे जीवितांले वसकुते, आखो चाबोड सर्व संसार, मुझे इष्टा मित्रा भाव बहिणा, मुझे वाईट उलयतले, मुझे बोगलांडा घालतले, मुझे जीवितान कुश वाडयतले दुनिया, दुनियाचे दुनिया, रायचे राया, हे वेळार मुझे शेजाऱ्या, मुझे गुरच्या, दुनिया उदका बांधला, पाको संसार, ताके मुनिस्कूल, भुरग्यांक तरणाट्यांक, पिडेत आसतल्या, दुनिया Lord, I surrender, Lord, I surrender, Lord, I surrender. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I give you my soul. I live for you alone. I live for you alone. Every breath that I take, every breath that I take, every moment I'm away, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take,
every breath that I take, every moment I'm awake, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I give you my soul. I live for you alone. I live for you alone. Every breath that I take, every breath that I take, every moment I'm awake, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, have your ways in me. देवा, तुझी खुशी माझ्या जीवितांत. देवा, तुझी खुशी माझ्या जीवितांत. एक एक श्वास घेताना, जीवितांतले एक पाऊल मारता आसतना पाऊल तुझेच. वो श्वास घेता तो तुझो आत्मो जावं. तुझे बरोबर येवस्कोत मनशाक जीव इंबाग मेळो. थोडस वेळ ओगेपणान जेजू लगे उलोवया. जेजू लगे उलोवया. तो तुझ्या काळजा लगे उलोवंक सोदता. देवाचो संदेश भियेनाका जिविताची घडामोडींनी भियेनाका. जिवितान येता त्या आव्हानांक भियेनाका. हांव तुज्या सांगाताक आसा. हांव तुका कृपेन भरता. सगळी महिमा, सगळी आर्गां तुका हाताने सदा. Otmiamo già tu, caes bien acá, caes bien acá,
सगळे व्हडल्यान ओतम्या म्हज्या तूं कांयच भियेनाका कांयच भियेनाका ओतम्या म्हज्या तूं कांयच भियेनाका कांयच भियेनाका विश्वासूचो तूं सोम्याचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणासा विश्वास दवर विश्वास तुजो दवर सोम्याचेर तुज्या सोम्याचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणासा दोंगरा वयल्या झाडां उदक कोणें ओतला सोम्या तुका उजव्या हातान उखलून दवरला दोंगरा वयल्या झाडां उदक कोणें ओतला सोम्यान तुका उजव्या हातान उखलून दवरला ओतम्या म्हज्या तूं कांयच भियेनाका कांयच भियेनाका ओतम्या म्हज्या तूं कांयच भियेनाका कांयच भियेनाका आनी फावट सगळीं ओतम्या म्हज्या तूं कांयच भियेनाका कांयच भियेनाका ओतम्या म्हज्या तूं कांयच भियेनाका कांयच भियेनाका तुका रुसलो सोमी तुका सांबाळटलो दुस्माना हातांतलो तुका सोडयतलो तुका रुसलो सोमी तुका सांबाळटलो दुस्माना हातांतलो तुका सोडयतलो दोंगरा वेल्या झाडांक उदक कोणें ओतला सोम्यान तुका उजव्या हातान उखलून दवरला दोंगरा वेल्या झाडांक उदक कोणें ओतला सोम्यान तुका उजव्या हातान उखलून दवरला ओतम्या म्हज्या तूं कांयच भियेनाका कांयच भियेनाका ओतम्या म्हज्या तूं कांयच भियेनाका कांयच भियेनाका O my soul, fear not. म्हज्या ओतम्या भियेनाका
Oh, fearful heart, do not fear. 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 उत्साहभर चालल्या मना शांत जा. कडकडल्या दोंगरांनो शांत रावा. तरतरल्या हातांनो शांत रावा. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पावन आयज आमी देवाचें उतर आयकूंक येता तें म्हणल्यार देवाक जाय सदांच आपली भुरगीं आपली रोसणां आपल्या सवे आसतलीं. देवाक जाय आपली रोसणां सदांच आपणा सवे आसतलीं. आमकां जाय देवा सवे आसतलीं. कितल्या जाणांक जाय? म्हाका सदांच देवा सुशी आसतली जाय. व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. पण बाबा न्हू देवाक जाय आमी देवा बरोबर चल्लोलीं. देवाक जाय ही देवाची खुशी. पूण घडलें तें अशीं सुरवातेकूच तांकां फटयलीं. कोणें फटयलीं? कोणें फटयलीं? कोणें? तुमी? कोणें फटयलीं? पयलेच मनशाक पयलेच रोसणीक देवाची पयल्यान व्हेली. कोणें? सैतानान. आनी कितें सांगलें? कितें सांगलें? एक व्हडली फोट सांगली. कितें फोट सांगली तांकां? फळ खायनाक म्हूण सांगलें देंवचारान. कितें म्हणलें? हा म्हूण. आनी कितें खावपा म्हूण गेली ती बाबडी? आनी जायतीं फळां आसलीं म्हणी. देवा भाशेन जावं वायट. तें देवा भाशेन जाता म्हूण सांगलें. मागीर कितें फोट ती एविसन? कितें फोट? What a lie. Biggest lie. तुम्ही फळ खायत जाल्यार कोणा भाशेन जातली? देवा भाशेन. कितें खायत जाल्यार? आनी तांकां बाय आस येयली. कोणा भाशेन जावपाची? कोणा भाशेन? आस येयली. पूण तें बाय खबर नासली कितें म्हणून. कितें खबर नासली. कितें विसरली ती? कितें विसरली? आमी कोणा भाशेन म्हणू? देवा भाशेन. आनी देवान आमकां रोसलें कोणा भाशेन? देंवसरा भाशेन. आपणा भाशेन. हें विसरली. आनी अशी ती देवा सरली कितें जाली? पयस गेली. पयस गेली. पूण देवाक नाका आसली ती पयस गेल्ली. देवाक नाका आसली पयस गेल्ली. आनी हांगासर सुरवातेकूच ती देवा सुशी पयस गेली. तांकां वचचें पडलें. आनी हांगासर ती फसली.
पूण देव तांकां पयस, ती जितली पयस वयता तितली देव कितें करता, लागीं हाडटा. जितली पयस वयता तितली लागीं हाडटा. पूण ते लोक इस्रायल परसा लागीं येना. आनी चड शेवटी हे पोरशेक अदीक लागीं हाडचे खातीर कितें करता देव, कितें करता, चड शेवटी हे पोरशेक लागीं हाडचे खातीर देव कितें करता, एकल्याच पुताक धाडटा त्या मनशाक लागीं हाडूंक. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 सुद्दां हे वाचता आमी. देवाक नाका आसली ही पोरसां पयस गेल्ली, ही जिवितांत सांडलोली, ती पोरशेक त्या मनशाक लागीं हाडूंक देव कितें करता, कितें करता, वाचात. खरेंच ताचेर भावार्थ येवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावंक, पूण तांकां सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकाच पुताक ओपून दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. देवाक नाका, कितें नाका देवाक, कितें नाका, पयस गेल्ली. देवाक नाका आमचेर फॉर्मण पडलोलें. देवाक नाका आमचेर पातकाचें फॉर्मण पडलोलें. आनी फॉर्मण मारपी कोण, देंवचार. ह्या संवसारान आमचेर फॉर्मण मारपी देंवचार. देवाक नाका आमचें काळीज मन फाफसल्लें. देखून देव मनीस जाता. देवा खातीर मनीस जायना, देव मनीस जाता. देवा खातीर न्हू, कोणा खातीर, मनशां खातीर, आमचे खातीर. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. पूण मनशाचे घाय पेकोवचे खातीर, मनशाक परतून हाडचे खातीर, तुजे आनी म्हजेर फॉर्मण पडला ते आपणाची घेवचे खातीर. म्हणटरी पयले जेजू ह्या संवसारांत येता. देव ह्या संवसारांत देवा खातीर न्हय. पयलें स्वत मानूंक जाय नेश. देव कोणा खातीर, कोणा खातीर, कम दिसय, कम यो सीट यो. कोणा खातीर, म्हजे खातीर, म्हजे खातीर. म्हणटरी हे मनशाक फाफशिल्लो. कोणें फाफशिल्लो, कोणें फाफशिल्लो, देंवचारान फाफशिल्लो. हे मनशाक पेकोवचे खातीर देव आपणाक फाफशिता. कोणाक पेकोवणी हाडचे खातीर, आमकां, म्हाका आनी तुका फाफशिल्लो. कोणें, देंवचारान. तुका आनी म्हाका पातकान फाफशिल्लो. हे तुजे आनी म्हजे घाय पेकोवचे खातीर देव आपल्या पुताक धाडटा. पळयात, आदल्या खोरारान ही खबर सांगलोली. ही खबर कांय शेंकड्या फाटीं सांगून दवरलोली की देवाचो पूत येतलो आनी तुजे आनी म्हजे घाय ताचे घायांनी पेकतले. आनी घाय पेकले उपरांत आमी देवाशी पावतले. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 53 वर्स 5. इसायास प्रवादी कांय शेंकड्या फाटीं खबर सांगून दवरता. 53 वर्स 5. खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांक लागून ताका आसपास विडलो. सगळीं बरोबर. खरेंच बरोबर. खरेंच म्हणल्यार, खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांक लागून ताका आसपास विडलो. आसपास विडलो. जाणा तुमी केन्ना केन्ना कांटे लागले तुमकां? कांटे लागले धाकटे बरें दिसता कांटे लागले. बरें. केन्ना तुमचो असो कांटो अशें मारून ते सायड भायर सरला? केन्ना पडला?
म्हाका उडक आसा म्हाका एक पाटी न्हू तेन्ना हांव ते कुल्ल्या भानगडी पडना. एक साक म्हाका एक कुल्ली मेळ्ळी मोठी सारकी पावर सारकी काळे काळे किट आनी हांव तितलो धरपाक नको आहलो. पूण ते कुल्लीन ते धरता आसतना म्हाका हिंगाच घांस मारलो आनी हे सायडीन ते सायडीन कुल्लेक हांवें घांस मोडली मारली पूण तो धांग हो कितें कोन्ना तेसोच दवर आहा आनी इतले हे सायडीसान ते सायड पास आसपास. पण भावण न्हू जेसूक तुजे आनी म्हजे खातीर कितें गेलो आसपास विणलो तोपलो की हांव म्हजे आनी तुजे घाय पेकचे खातीर. आनी पळय देवा उतर वाचूया ते आमी व्हडल्यान आयझाया 53:5. खरेंच म्हणल्यार कोरेंस म्हणल्यार आमच्या अपराधांक लागून ताका आसपास विणलो. आमच्या गुन्यांवाक लागून ताका वळवळायलो. ताचेर शिक्षा पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजे आनी तुजे गाय पेकप तुज्या आनी म्हज्या पातकांची प्राचीत करप. जे गाय जे भाले जे जर्मन तुजेर आनी म्हजे पडो फाव आसले ते ताचेर मारले. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पण केन्ना तुमी सांत साबस्त्यांव हाची खबर आयकल्या? साबस्त्यांव बरो भांगरा मुकुट घालून आहा तो भांगराचो आनी बरें भांगरा आंग सुद्दां आहा. हा कितें पळयलां तेचे? हा हा पयलो तेका रानान व्हेलो आनी मारलो आनी मेलो म्हूण ताका एका कॅनलान गटरान घायलो. गटर भितरल्यान उदक वयतालें सगळें घाणीचें त्या उदकान उडयलो मेलो म्हूण. आनी हे गटरांतलो तो पोतून जिवन जाल्ल्या भाशेन मेल्लो मनीस. आनी पोतून तो राजाच्या दरबारान येता आनी सांगता म्हजो देव जियेता तो देव म्हजो देव जियेता तो देव आसा आसून सदांकाळ हो देव सोर पदवीदार. ते देवान म्हाका पोतून धाडला. कितें सांगू म्हजो देव जियेता तो देव. राजा चुपाक सुरलो. आख्खे व्हडले व्हडले मिनिस्टर चुपाक उरले. अरे एका मान उडयल्लो हो कसो आयलो. आनी मागीर पोतून रानान वतात आनी ताका सांगता हे भाशेन पळय तो आनी पोतून सुटोंक जायना. ताका भाले मारूंक जाय अशें झाडाक पयलीं कितें करपाचो बांदपाचो आनी मागीर कितें मारूंक जाय भाले. म्हणटा केन्ना पयल्यात तुमी? पयल्यात भाले पयल्यात? हांवें पळोवंक ना. एक कोण भितर म्हाका एक म्युजियमाक गेल्लो हांव. आदले राजा कशे ते भाले बाण उजार करताले भाले कळ्ळें. हे दवरले सात दिस पार वयता दिसो. पूण हे भाले ताका बांदलो आनी हे झाड आनी वो साबस्त्यांव एक जालो. पूण हे सायडीन भाले मारता ते आसपास वचूंक जाय आनी असो साबस्त्यांव मागीर मरता. तसो जेजूक ताणें विणलो. कित्याक? सगळे मनशा कुळाचे घाय पेकचे खातीर.
बट भावणी न्हू आमी कितली पातकी वचकूत जाल्यार देव आमकां सोडना. देव आमकां सोडना. आनी मनीस पयस पयस वेता. म्हाका आनी एक बायले उडक्यास येता, फादर हो न्हू मुगे पूत आनी सुदरपा ना, तो आनी केन्ना सुदरपा ना. कित्याक अशें म्हणटा की तूं? फादर म्हणूंक लागली, हो पूत आपल्याचेच वाद्याचो. पयलें म्हणूंक लागलो हूंय तुवें सगळे चेडवां काजार केलीं, चेड्या कितें केलें ना? काजार केलें ना. काजार केलें ना देखून हांव कितें पिता? सोरो. सोरपिल्याक जाता. फादर तेच म्हूण कोणा सोयरी केलो आनी काजार केलो. काजार केलो, बायल आयली, पूण सोरोय बी रावलो. बायलेन सोडलो. कितें पीत म्हणून? सोर पीत म्हणून. फादरान तेका जायते कडेन व्हेलो. कोण सांग थिंगा व्हेलो, पूण तो कोणागे आयकना. तो सोऱ्याक सोडना आनी सोर तेका सोडना. आनी म्हणूंक लागली आपणें सगळें ह्या पुता खातीर घातलें. आयज हांव जाणटी जालें. फादर मुकोड्यान कांय ना, तो सुदरपा ना. पूण म्हाका आतां एकूच भिरांत पडटा, ताचे पयलीं हांव मेली जाल्यार तेजें मरण कोण करतलो? फादर मुकोड्याक भांगरा काकोण आहा, तें मातशें दवरता. आनी कित्याक गे मागीर तें म्हजे लागीं? ना फादर, म्हज्या पयलीं तेज्या पयलीं हांव मेल जाल्यार न्हू हें काकोण घे आनी तेजें कितें करी? मरण कर. कित्याक हें काकोण लेगून तो कितले बारी झगडटा. कितें म्हणून? काकोण न्ही. कित्याक? सोऱ्याक. हांवें म्हणलें आगे माय तुगे कोण सोयरीं दायरे आहा जाल्यार तांकां आपय आनी तांचे लागीं दी आनी तांकां सांग म्हाका बाय आनी कांय ना, तेजें मरण करून कितें दवरता हें? आनी आतां हे काकणाक कितें जाता मागीर तुगेलें? आनी तूं कितें कशी जेवतली? म्हणटा बाबा न्हू, देव आमचे खातीर जायतें करता, पूण आमी कितें जायनाय? कितें जायनाय? चेंज जायनाय. हे वस्तुरेन आतां ती कितेंय करूं आहा ती उपाश लेगून रावता आतां. पूण हे बेबद्याक कितें घालूंक जाय? जेवण घालूंक जाय. फादर सोरोन सगळो लोक घालता, पूण जेवण कोण दिताय? चोया तुमी कोण दिता जाल्यार जेवण कोण दिना. आनी हो केन्नाच सुदरोंक सोदना. तशी आमची गोत. देव आमचो इतलो मोग करता. देव आमकां इतलो लागीं आसा. देव आपणाकूच ह्या खुर्सार फाफशिता. तशी आमची गजाल. तोरी आसतना देव आमकां सोडना. हो पूत बेबदो घर सगळें हायन काबार केलें ताणें, पूण ही ओसरी एकूच काकोण उरला म्हणटा. सगळें हायलें, एकूच काकोण उरलां. तें ताचें निमणें इतेर तर करपाक उपकारतलें. एका आवयची हे आवडे. तशें बाबा न्हू, देव आमी कितली पयस वचूं तरी आसतना तुका आनी म्हाका सोडना. कितली खोटी, कितले बड्यान देवाक ना म्हणून देव मनशाक प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पुत्र आमकां मेळटा ती वर्स 6 बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 53 वर्स 6. सगळीं आमी मेंढरा भाशेन जोली मोडली शिपरोन गेल्या. जण एकल्यान आपापली वाट धरलेली आनी आमा सोमेस्तांच्या गुन्यांवाचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. सगळीं आमी मेंढरा भाशेन. जाणा मेंढरा हांव नको मेंढरा तितू पयलें आमी गोरवां चड पळयता. एकूच फावटी हांवें इज्रायलाक पयलें. जायतीं मेंढरां दी, जायतीं.
बरी दिसता पळोवपाक. धाकटी व्हडली जायती म्हळ्यार नियरली एक 2000 बी मेंढरां आसतलीं. व्हडलो ग्रूप तो. आनीक वो मेंढरां राखणो पडे आहा, गवळी पडे आहा, तो मुखार वयता. आनी खरी बरी मेंढरां ती. हांव एक 2 जाण गवळी ते, एकटो मुखार आनी एकटो फाटल्यान. एकटो मुखार वयता, एकटो फाटल्यान वयता गवळी, 2 जाण गवळी. पूण एक 2000 सुमार गवळी, 2000 सुमार मेंढरां किती जाण राखताय? 2 जाणां. आनी मुखार वयता तो न्हू, दाणो घेता आनी मुखार वयता. आनी जसो हो गवळी वयता ते सायडीन पेडे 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 करून सगळीं कोण वयताय? ती वयताय, मेंढरां वयताय. तो तर मुखार वचना, ती सांडटाय. कळ्ळें? तो मुखार वयता, तेजे फाटल्यान ही वयताय. फाटल्यान दुसरो गवळी आसता. कोण तेजी फाटल्यान उल्ल जाल्यार तेजी कितें मारपाक? बोड मारपाक आनी तांकां मुखार व्हरपाक. पण हे दोगूय मेंढरे, दोगूय गवळी ह्या 2000 सुमार मेंढऱ्यांक राखतात आनी सगळीं तेजे फाटल्यान वयतात. पावणू मनीस देवा फाटल्यान वयता आमी. हो, आमगे जायते रस्ते संवसाराचे, देवसाचे, पातकाचे, रागाचे, वटपणाचे, गर्वाचे. म्हणटरी आमी सगळीं मेंढरां भाशेन जोडी मनीस पडलेन गेल्या. जोड्याकडे आपआपली वाट दवरली. तुगे देव तुका, मुगे देव म्हाका. तुका जाय तें तूं कर, म्हाका जाय तें हांव करता. तुगे तूं पळय, मुगे म्हाका पळोवनी. कोणाक आपूण आपणाक आनी देव समेस्ता अशी गजाल. तरी आसतना सर्वेस्पोर आमी आनी आमा समेस्ताच्या गुन्यांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घातलो. बाबा न्हू, देव आमी जोडी मडी शिपडो नाका जालें चिंतूं, खंयचे वाटेन वचूं. तरी आसतना देव आमकां सगळें कितें करूंक सोदता, एकठांय दवरूंक सोदता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावणो, आमी वचकूत, हांव वचकूत, तूं वचकूत. पूण देवाक नाका आमी खंय रावलोलीं वचकूताय तुजो, पातकान वचूं, रागान वचूं, वडपणांचू ना. देवाक जाय आमी ह्या वचकूतायली भायर सरलोलीं. आनी देखून देव आपल्या पुताक धाडटा आमकां मजबूत करूंक. रोमन चॅप्टर 5 वर्स 6 बागीन पावलो रोमकारांक ही खबर सांगता. तुमी वचकोत आसल्या, तुमी सांडलोले आसले, तरी आसतना देवान आमचे वचकोते काडून उडोवचे खातीर, तुज्यो आनी म्हज्यो वचकोते काडून उडोवचे खातीर देवान आपल्या पुताक कुर्सार गेडायलो. रोमन चॅप्टर 5 वर्स 6. कितेंच करूंक आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतोच खोट्या पासत आपलो जीव दिलो. सगळ्यांनी पावटी बरोबर. कितेंच करूंक आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतोच खोट्या पासत आपलो जीव दिलो. पूण भावणो, आमकां ताकद नासली, आमच्यांनी पातकाक ना म्हणपाक जायनासले. अशे वेळार देखून जेजू देव ओपून दिता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. पण बाबा पोतून देवा उतर आमकां उडगास करता. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 32.
8 verse 32. आपल्या काशा पुताक लेगून देवान वाटावंक ना, पूण आमा समेस्ता पासो ताका दिल्लो म्हणटोस ताचे बराबर कसो तो आमकां सगट फुंक्या दिवचो ना? देवान आपल्या पुताक लेगून वाटायलो ना, पूण पुताक तुजे खातीर म्हजे खातीर ओपून दिलो. कितें केलो? ओपून दिलो. आनी एक व्हडलें देणें मनशा कुळाक दिलें. व्हडलें देणें तें. मेलो लेगून जीत जालें व्हडलें देणें न्हू. मेलोली जीत जाल्यार लेगून पोतू एक सारकी जातले आमी वचे ना तूं. लाजार मेल्यार कितल्या दीस जाल्ले? 4 दीस. आनी जेजून ताका जिवन केलो. हूंय आहा लाजारू? आसा? आहा? पोतू मेलो आसतलो. मेलो न्हू. 12 वर्सांची चेडूं मेल्लें. ताका जेसून ताली ताकूम म्हणल्यार कितें केलें? हूंय आहा तें चेडूं तुमगेर कोणागेर आहा? पोतून मेलें. ते न्हायेच्या पुताक पुरूंक वताले. तितेक हात लायलो आनी ताका उठयलो. हूंय आहा तो पोतू? आसा? ना. मेल्ली जिवन जावप हें व्हडलें देणें न्हू. एक सारको पोतू मोत्ता. पूण व्हडलें देणें मनशा कुळाक देवान दिलें तें म्हणल्यार ताचो एकटोच पूत जेजू. सासणाच्या जिविताचो तो धनी. हें बागीन पावलू कोरिंथांत बरोवन सांगता. 2 Corinthians chapter 9 verse 15. व्हडलें देणें देवान मनशाक दिलां तें म्हणल्यार ताच्या पुताक आमकां दिलां. 2 Corinthians chapter 9 verse 15. देवान आमकां केल्ले देणे उतरांनी उचारूंक जायना. असल्या देण्या खातीर देवाक दिनवासुया. देवान आमकां केल्या त्या देण्या उतरांनी उच्चारूंक जायना. असलें देण्या खातीर देवाक दिनवासुया. व्हडलें देणें देवाचो पूत ताणें तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर दिला. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 Hebrews chapter 2 verse 9. पुतून देवा उतर कितें सांगता ती दिवन आमी आयकुया. Hebrews chapter 2 verse 9. Hebrews chapter 2 verse 9. तरी देवदूता भोवन मातसो ल्हान जाल्ल्याक म्हणजे जेजूक आमी पळयता. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां मोहिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घाल्लो आसा. अशें ताणें देवाचे दयाळायेन एकल्या मनशा खातीर मरण भोगचें आसलें. भावणेनो, देव म्हणल्यार कोण तो उदीक आमी नियाळ करची गरज आहा. देव म्हणल्यार एक मुर्ती न्हय. देव म्हणल्यार एक मुर्ती न्हय. देव एक अशें तुज्यान म्हज्यान चिंतूंक जायना तशें. फुडें आमी जायत पाट म्हणटा देव हिंगा आहा थिंगा. देव सगळें आहा. देव संस्कारांनी आसा. देव देवाच्या उतरान आसा. देव आमच्या दुखान कश्टान पिडेन लेगून देव कितें आसा? कितें आसा? हाजीर आसा. ते देवाक पळोवपाक आमकडे एक नदर जाय. एक देणें जाय आमकां कोणाक पळोवपाक? देवाक पळोवपाक. म्हण जाय जाणां दिसता देवान तुजी पाड घालूं. हो देव ना. पूण थोड्या दिसता देव म्हजे बरोबर आसा जाल्यार हांव जाय जाणांचे पाड घालतलो. देव म्हजे बरोबर ना. देव म्हणल्यार मोग. देव म्हणल्यार मोग. आनी पावट सांगया देव म्हणल्यार मोग. थोडे दिसता देव म्हणल्यार राग.
जितलो हांव चड रागान रावतलो तितलो हांव चड कोणा बरोबर रावतलो देंवचारा बरोबर. जाय जाण दिसता देव म्हळ्यार दुस्मान काय दुस्मान काय. देव म्हणल्यार मोग. जाय जाण दिसता बोगसणें दिन आसन रावप हें देवपण ना. थोडें दिसता दुसऱ्यांचो द्वेश करप आनी मिसान वांटो घेवप मिसां करप वो हें सगळें करप. सदां तेका लागून सांगता हांव कोण तूं सर्गार वचूंक सोदता जाल्यार सर्गीची वाट कोणागे आंगणांतल्यान शेजाऱ्यागे आंगणांतल्यान. पूण बाबा न्हू दुसऱ्यांचो द्वेश करून आमच्यांनी सांगूंक जायना आमी देवाचो मोग करता म्हूण सांगपाक जायना. आमी फटकिरी जाय जाणां घरान कितले जाणांक त्रास कितल्या जाणांचें नांव पिड्यार करता. एक करून आमी देवाक लागीं ना आमी कोणाक लागीं आसा कोणाक देंवचाराक लागीं आसा. देखून बाबा न्हू देव म्हणल्यार मोग. देव म्हणल्यार गॉड इज लविंग गॉड. गॉड इज सो कायंड. देव तर म्हजे सवें इतलो उदार देवाक तर नाका हांव सांडलेलो देवाक नाका कोणूय सांडलोली. मुक्ती करात बुक ऑफ जेरमाया चॅप्टर 31 verse 3. देवाचो मोग तुजी सवें म्हजी सवें दर एका मनशा सवें देवाचो मोग. बुक ऑफ जेरमाया चॅप्टर 31 verse 3. हांव ताका पयस जावन दिसची पडलो. हांव ताका पयस सावन दिसची पडलो. मागीर सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. सासनीक मोगान इवल लास्टिंग वो मोग केन्नाच काबार जायना. तसो मोग गेले फावट सांगलें हांवें कोणें म्हाका ते विडियोचे पयलीं हांवें ती म्हणटा आमी लग्न जावचे पयलीं 14 वर्सां मोगान आसलीं. कितलीं वर्सां 14. आनी 14 वर्सां मोगान रावलीं काजार जाली भुरगो जालो आनी आतां दोगांय कितें सेपरेट. खंय गेलो 14 वर्सां म्हणटा मोग. देवाचो मोग एवरलास्टिंग सासनीक मोगान म्हणटा तो. कंटिन्यू. देखून दयाळ मोगान हांवें तुका म्हजेशी ओडून हाडला. दयाळ लायन काकुतीन हांव बरो म्हण आयज हांव जीव आसा ना. सदां सांगता हांव एका दिसाक सुमार 1 ते 1.5 लाख मोत्ता लोक मोत्ता. 1 ते 1.5 लाख लोक कितें एका दिसाक. सजमल्यांत गेला मतीन एका दिसाक संवसारान 1 ते 1.5 लाख लोक मोत्ता एका दिसाक. आयज हांव जीव आसा आनी तुमी जिवी आसात हात वर ना आमी बरी म्हूण. तो 1 लाख 1.5 लाख लोक मेला तो पातकी म्हूण ना. देवाची काकलूत. देखून सदां सांगता डोंट क्राय. कोण जाणा फाल्यां दीस येतलो वो ना येतलो नको. फाल्यां ते 1 लाखा लोकां मदीं कोणी हांव आसत. पूण आयज देवान तुका हो दीस दिला. देवाचो मोग तुजी आनी म्हजी सवें आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. सासनीक मोगान आनी काकुळायेन आनी करुणायेन देवान आमचो कितें केला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी ह्या देवाची मोग तशी दुसरें देवाचें नांव काकलूत. मर्सी ग्रेस. आमी भिकारी बोगसणी दिवपाक आमी आमकडे आसा. मोगान रावपाक आमी कितें भिकारी. एकवटान रावपाक आमी कितें कोणाचें बरें कितें उलोवपाक कितें आमी
जाता आमकोडे कोणाचें बरें कितें पळोवपाक आमगे दोळे उक्ती जाताय कोणाक बरें कितें पळोवपाक उलोवपाक जीब आहा आमकोडे सगळे भिकारी हे सब्बो इतली भिकारी आमको ना पूण गॉड इज रिच इन हीज मर्सी देवाची काकूळ देव जंय आतां पयलीं आमी देवाचो मोग एवरलास्टिंग तेजो मोग केन्नाच खबर जावचें ना सासरीक मोग आनी देवाची काकूळ केदी वर्ती कितलो ग्रेस तो देव आपले काकुतीन कितें ग्रेस इतलो ग्रेस ही काकलूत ही दया ही करुणाय देवाची केन्नाच केन्नाच काबार जावचें ना म्हूण बागीन पावलो एफेसकारांच्या लोकांक सांगता एफेसकारांक सांगता देवागे काकलूत तेका दया केन्नाच कितें जावचें ना तो इतलो ग्रेस आनी तुमी बी हे देवाचे काकलुतीन कितें जावं फावो प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. Ephesians chapter 2 verse 4 and 5 देवाची काकलूत देव कितलो ग्रेस काकुतीन पूण येस पूण कितली व्हड देवाची कणवळाय कितलो म्हूण देवान आमचो मोग केला कितली व्हड म्हूण देवाची कनवळाय कितली व्हडली मागीर आमच्या पातकांक लागून आमी मेल्ली आसल्या आमच्या पातकां लागून आमी मेल्ले आसल्या मागीर आनी तेन्नाच क्रिस्ताच्या एकवटान ताच्या वांगडा देवान आमकां नवो जीव दिलो तेव्हा आमकां कितें दिलो नवो नवो जीव दिलो जीव दिलो प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबा न्हू हो जीव घेवन ही काकूत घेवन ही दया घेवन आमी देवाच्या उजवाडान चलूंक फावो देवा बरोबर चलूंक कशी चलतलें हांव देवा बरोबर कशी चलतलें हांव असो को संवसार पडलेलो संवसार कितें जाला खाला पडला आनी ह्या खाला पडलेल्या संवसारान आमी जियेता पूण हे संवसार प्रमाणे जियेलीं जाल्यार आमी कितें जातलीं कितें पडटलीं खाला पडटलीं ह्या संवसारान जियेता आसतना सकयल पडल्या भशेन जियेनाका मातशी तकली वयर कर कोणाचेर देवाचेर हो संवसार पावणो सगळ्यान हे संवसारान मेवना जायत पाड हांव म्हणटा पळय दुयेंस तें वखद तेंच आनी दोतोर बी तोच दुयेंस तें वखद तें आनीक दोतोर बी सगळे पेशंट बरे जातात ना जायना ते भाशेन पावणो थोडे पावटी दुयेंस तें वखद तें दोतोर तोच सगळें मनशा कडेन ना ताका लागून आमकां कोणाची गरज देवाची गरज प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मुखार बाबा न्हू देवा वरवीं जियेता जाल्यार एकट्या मनशा कडेन ताची विकनेस आहा एक मनशा कडेन ताची कितें आसा विकनेस अस्कोताय आसा आनी ही अस्कोताय आमकां कितें कोत्ता बोडवून कोत्ता होय कितें कोत्ता ती जाणा जावपाक जाय म्हजी अस्कोताय कितें जाणा जावप म्हळ्यार पयलो पावंडो त्या अस्कोतायेची कितें करूंक झुजूंक म्हणटरी तुवें जाणवाय गरजेची जायत पड हांव एक काणी सांगता हांव नको तुमकां उडगास आसा जाल्यार एक दिसा खंय एक भुरगो चिंटू
केन्ना इस्कॉलाक वचना आसलो. इस्कॉलाक वचना आसलो. इस्कॉलाक न्हेसयलो धाडलो. एक साक आदी भुरगे ते आसले ते सगळे खंयच कोण चिचे बोट जाली ती हापा गेलो. सगळो चिचे बोट हायली. इस्कॉल सुटपाक थंय कितें गेलो पोतून घरा गेलो. दुसरे दिसाक कोणागे पेर हापा गेलो. खंयच कोण वाळान न्हावपा गेलो. ताजें जिवितूच कितें हॅपी गो लकी. आनी आवय सांगता, मामी सांगता, अरे बाबा शीक शीक. जायत जाण आमगे म्हणटा शिकोन कितें मेळटा. शिकोन कितें मेळटा. शिकोन जाय तें मेळटा. शिकोन कितें मेळटा. कोण फेल्यूर जाला शिकोन थोडे शिकपाचें सोडून दितात. आख्खें जिवीत चिंटूचें हेच भाशेन आयज हिंग गेलो थिंग गेलो हेजे बरोबर गेलो तेजे बरोबर गेलो. आनीक खंय चुकोन म्हणटे भाशेन खंय तो सदांच तो भुरगीं वयता त्या भुरग्या बरोबर इस्कॉलाक वयतालो पूण इस्कॉलाक पावनासलो. सगळे जिचे बोटी आनी कितें हायलें हिंग हेळोंक गेलो थिंग हेळोंक गेलो हिंग बरो गेलो. आनी मागीर ते हेळटा हेळटा लोकां बरोबर परतून तो घरा येतालो. परतून घरा येतालो भुरग्यां बरोबर. एक खंय तो इस्कॉलान पावलो. इस्कॉलान पावलो आनी तेन्ना खंय थोडोच वेळ आसलो कितें काबार जावपाक इस्कॉल पावपाक. आनी टिचरीक खंय अजाप दिसलें चिंटूचें. टिचरी खंय ताका म्हणलें तो भितर सरलो तेन्ना टिचरी म्हणलें खंय आयलो घा म्हणलें खंय. के पयली फावट कितें जालो तो पयली फावटी इस्कॉलान कितें जाला भितर सरला त्या वर्साक. म्हणून टिचरी म्हणलें खंय आयलो घा म्हणलें खंय. इतल्यान खंय तो खंय बाकाचेर बसलो. बसले उपरांत टिचरी म्हणलें बसलो घा म्हणलें खंय. कितें म्हणलें बसलो घा म्हणलें खंय. आनीक रोखडाच खंय कितें जालें टाव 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 जालें खंय. कितें करपाचें घरा वचपाचें. आनी टिचरी खंय म्हणलें खंय ताका म्हणलें खंय ताका चल्लो घा म्हणलें खंय. काडलें आनी तो घरा गेलो. कित्याक पयली फावटी इस्कॉलान ह्या वर्साक भितर सरला. राती खंय ही उतरां ताच्या मनान उरलीं. आनी सपनान खंय ताणें व्हडल्यान म्हणलें कितें सेंटेन्स तें आयलो घा म्हणलें. दुसरें सेंटेन्स कितें बसलो घा म्हणलें. आनी तिसरें सेंटेन्स कितें चल्लो घा म्हणलें. व्हडल्यान म्हणलें सपनान. की पयली फावट 3 उतरां शिकता तो 3 वाक्यां शिकता तो. पयस जाल्यार कोण खंय धांवता. धांवता कोण चोर. घरांत चोर आयलो. चोर आयलो तेन्ना ताचें सेंटेन्स सुरू जालें कितें म्हणून व्हडल्यान म्हणलें तेणें आयलो गा म्हणलें. चोर आरे हेणें म्हाका पयलो आसतलो हिंगे भितर चलतो. म्हळ्यार आतां हांव कितें करतलो. आतां म्हळें मातशें सकयल बसतलो. म्हळ्यार चोर लुप्पा म्हण कितें केलो बसलो. आनी तितल्यान ताजें सेंटेन्स खंयचें जालें व्हडल्यान म्हणलें बसलो घा. आरे देवा बोगोस हेणें खरेंच चोयलें म्हाका. पयलो येयलो चोयला आनी आतां हांव लिपो म्हण कितें करतलें दिसचें पडटो काय म्हणून लिपो म्हणून बसलो. हेणें परतून पयलें म्हाका. आनी हेका लागून चोरान म्हणलें हें बरें जावपा ना आयज चोरपाचें. आनी हेका म्हाका आयज दवरपा ना दडून बडून हातले. पूण चोर कितें करूं लागलो धांवपाक चलोंक लागलो. चल्लो आसतना तेगे तिसरें सेंटेन्स कितें चल्लो गा म्हणलें खंय व्हडल्यान. आनी चोर जीव आहल्यार भीक मागून हा म्हूण कितें करूं लागलो धांवपा लागलो. आनी ताका कळ्ळें
इस्कॉला वचून एक दिसा वचून 3 सेंटेन्स शिकलो आनी येद्दे व्हडल्या चोराक हांवें कितें केलो धांवड्यान घातलो. बाबू न्हू आमच्या जिवितांत जायते भाशेन चोर येता, एक आनी दोनी भाशेन न्हू. पावलां कोणकोणी देंवचार संवसार पातोक आमकां येता. म्हणजे जितली आमी ताची चोत्रायड धरता तेन्ना ह्या देंवचाराक संवसाराक पातकाक आमी हारूंक शकता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. पूण हो देंवचार पातोक म्हज्यो अस्कोतायो म्हाका आनी कितें कितें अस्कोत करता ताची जाणविकाय गरज. ह्या भुरग्यान ही 3 सेंटेन्स शिकलो पयले फावटी जिवितान आनी ताणें व्हडलें काम केलें. पळय आपलें घर सगळें घर चोरून नागून वता आसलो. तूं तुज्या जिवितांतल्यो अस्कोतायो देंवचारा हातांत घायनाका. 1 Peter chapter 5 verse 8. बागून पेद्रू आमकां जागृत क्रिस्ती जिवीत देवा बरोबर जियेता तें जागृत तें सपनान आसूं तें भोंवताना चलतना सगळ्या वेळार जागृत रावूंक सांगता. 1 Peter chapter 5 verse 8. चतुर रावात, चतुर रावात, जागृत पिशा भाशेन जायनाकात, जागृत रावात. देंवचार तुमचो दुस्मान देंवचार तुमचो दुस्मान गरज घालतल्या शिवा सारको आपणाक कोणूय गिरासूंक सापडत गाय म्हूण पळेवून तुमचे भोंवतणी फिरत आसा. देखून कितें कर चतुर राव. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. पण आमकां संवय कशी जाणा सदांच फूर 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 सगळें आहा तें आमगे रोगतांकूच. ते फूर फूर आमगे रोगतांकूच आहा ते. रोखडेच सांग काडली जीब आनी लायली ताळ्याक म्हणटे भाशेन. मोस्टली वी आर रिबेलियस. चल आयका हा कित्याक कितें ते आदां येवेन देवाची पयस वचपाक ह्या देंवचारान तांकां सांगली तुमी हें फळ हायलें जाल्यार कोणा भाशेन जातली. मातशें चिंतूं नाका आहलें बाबा आमी कोणा भाशेनी आमी देवा भाशेन. तांकां खबर ना ती कोणा भाशेन ती. देवान तांकां रोसली आपणा भाशेन आनी आपणा सारक्याची. हांव सांगना देवा उतर सांगता. बूक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 verse 27. देवान मनशाक आपणा भाशेन आनी आपणा सारक्याचो रचलो. म्हणजे फुरफुरनेस आहा तें, हें नेणारपण आसा तें, हे राग आसा तो, द्वेश आसा तो आमकां हें देवाचो पयल्यान व्हरता. आनी आमच्या धड्यार एक साय येता. आमी कोण ती वळखना. आनी आमी कोण ती तर आमकां वळखना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक कशें वळखतले. म्हणजे बाबा न्हू हो काळोख सदांच आमकां देवाचो लपयल्या वता. देखून देवाच्या उजवाडान चल. तूं देवा बरोबर जिवंक सोदताय देवाच्या कोणी जाय जाण म्हणून देवा उजवाड न्हू देव म्हळ्यार काळोख म्हणटली. पूण हे काळोख ते कळ्ळा. म्हणून देवा उतर अशें सांगता देवा बरोबर जिवंक सोदतल्या मनशान कितें येवं तो केन्ना काळोखान सांडना. जॉन चॅप्टर 8 verse 12. सदां देवाच्या उजवाडान चल. जॉन चॅप्टर 8 verse 12. जुवांचें वर्तमान 8वां आविसूर वोडी 12. उपरांत जेजून नव्यान लोकां कडेन उलोवन म्हणलें जाय ते फारिसे वेल्ले थंयसर धर्मशास्त्री येयल्ले ते आपणाचेच काळोखान चलताले. आयकलां कोणाचे हेजेर आपलेच काळोखान. आनी ते देवा उतर कितें करनासले आयकोनासले.
आनी असल्या वेळार जेजू लोकांक कितें सांगता? हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हणजे तुजो आनी म्हजो उजवाड तो? होय, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ती काळोखान चलची नात. जेजूचो पाडलाव करतली केन्नाच काळोखान, केन्नाच काळोखान चलची ना. सदां सांगता हांव, जे भाग्यवन पळ म्हणटात न्हू, ते भाग्यवन मनशांनी हे भाग्यवन मनशांनी काळोखाचो उजवाड पाटलाव केलो ना. काळोख तांच्या जिवितान आयलो जायत, पूण काळोखाचो पाटलाव सदां कोणा पाटलाव केलो ताणें? उजवाडाचो. आनी तो कोण? जेजू. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कंटिन्यू. पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण तांकां जिविताचो आसतलो, तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. आनी एक देवा सशी रावपाक न्हू जिवितांतली हें सगळें निराशेपण काड. कितें काड? सगळें निराशेपण. हें निराशेपण काड. दुसरें, ऑल द नेगेटिविटी म्हळ्यार मुको जायना, मुको जायना, मुको जायना, मुको जायना, मुको जावपाना, मुको जायना, मुको जायना, मुको जावपाना, मुको जायना. हें सगळें आमकां खाला उडयता. उडयता, सकल उडयता. हें सगळें इट्स कॉल्ड बिटरनेस. कोडसाण, कोडसाण, कोडसाण. कोडसाण बरी न्हू न्हू, बरी. केन्ना आदी कोडू वखद पियेताले, बरें लागता? बरें लागता? कोडू लागता. केन्ना बरें. पूण सदांच कोडसाण ना. आमचे बरोबर देवाक आमी जियेपाक दिना. देवाक आमचे बरोबर आनी आमी देवा बरोबर जियेना. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. थोडो वेळ आनी पावटी आमचेर नदर मारुया. कित्याक जेजू आमकां आयला जिवीत दिवचे खातीर. आमकां सगळें जिवीत दिवचे खातीर आयला. जेजू हांव पातकी, पूण तूं म्हजे खातीर कुर्सार मेलोय म्हूण हांव स्वत म्हणटा. आनी जेजू एकटोच आमकां मोदिस्ती देवाशी पावूं. जशें ही खबर भाग्यवन पावलो तिमोथाक बरोवन सांगता. 1 Timothy chapter 2 verse 5. There is only one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. देवा मुखार आनी आमचे मुखार मोदिस्ती पूल बांदपी, देवाक आमचे मदें हाडपी आनी आमकां देवाशी पावोवपी तो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. थोडो वेळ जेजूची नदर मार. सर्वेस्परा मोशे देवा, हांव तुका आर्गां दिता. म्हजे खातीर व्हडलें दान तें म्हणल्यार देव कोण तो जाणा जावं हें भाग म्हाका मेळ्ळें. दुनिया तुका हांव दिन बसता. हे देवाच्या उतरा खातीर तुका हांव दिन बसता. अस्कोतांक
ग्रेस करचे खातीर मजबूत करचे खातीर तुझ्या पुताक तुवें धाडलो देखून हांव तुका आर्गां दिता. Give them with a grateful heart. Give them to the Holy One. Give them because it's given. Jesus Christ, and now let a weak say I am strong, let a poor say I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let a big say I am strong, let a poor say I am rich, because of what the Lord has done for us. Give them. देवाक दिनवास आता आणि सदांकाळ हो संदेश आनी देवाचें उतर ऐकून तुझे बरोबर तू जीवंक म्हाका वाट दाखयताय देखून. दिनवार तुका काळजांता दिनवार सगळें म्हजें जिवीत दिनवार सोडयलो म्हूण म्हाका तुझ्या पुता दिनवास दिनवास तुका काळजांता दिनवास दिनवास सगळ्या म्हज्या जिवितान सगळ्या म्हज्या जिवीत दिनवार दिनवार म्हाका सोडयलो म्हूण तुज्या पुतान म्हाका सोडयलो म्हूण तुज्या पुतान जेन्ना वचून तूं म्हजी बोय जेन्ना गोरी तूं म्हजी ग्रेस सगळ्या तुज्या उपकारा खातीर सासना दिनवार ओळखून घे देवाचो मोग ओळखून घे ताची काकूत ताचो मोग शिम्म्यार नासलेलो ओळखून घे कोटात ह्या वेळा दिलेलो
He died for you and me. तो तुझे खातीर आनी म्हजे खातीर कुर्सार म्हजे काय प्याचे खातीर म्हाका परतून देवाचे रूपणे दिवचे खातीर म्हाका उसकोत मनशा उसकोस रोसने ताचे बेगीन वचे खातीर ताणें आपले हात उगडले आनी तुका आनी म्हाका ताणें वेंगयला म्हाका तो वेंगयता एक आवय आपल्या भुरग्यांक वेगवयता तशी तो म्हाका त्या वेळार तुजी जिविताच्या हातान शिकोवप ताच्या हातान घराचे प्रश्न आसात ताका जिवितान असकोताय आसा दिसा तुजें जें करूंक कळना तें आसा तेव्हा म्हज्या जिवितांतली निर्शेणी हांव तुका भेटयता पाद्री माद्रींक सेमिनारिस्टांक कॉन्व्हेंटांत शिकतल्या बिस्वांक कार्डिनल सरकारी फुडाऱ्यांक समाजाच्या निसर्गाच्या कुटुंबाच्या समुदायाच्या एक एक मनशाक सांबाळ तुका काल सांगता दिनवा सगळें म्हजें जिवीत दिनवा सोडयलो म्हूण म्हाका तुज्या पुता तूं म्हजो मोग करता तुजो मोग शिंब्यार नासलो ह्याच मोगान म्हाका ग्रेस कर म्हजी उतरां ग्रेस कर म्हजी चिंतनां ग्रेस कर म्हजें जिवीत ग्रेस कर म्हजे आवडे ग्रेस कर म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजें उलोवप तुजे भाशेन कर आवाज को तुझी तू आवाज को तुझा पूत तुझे मुखार आवाज म्हजी सगळीं चिंतनां सपनां तुज्या थोडे सोड उगीच रावया आनी वेळार आमचें काळीज मोन देवाचो मोग उदीक म्हज्या काळजान मोनान भर दुनिया